आमचो सुमी सुडवंदार जावन आसलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सुमेस्तांक नमान करता. मोगाचेनो आज आमी देवाचें उतार आयकुया. कितें म्हळ्यार आराधन कोणाक करीचे, आराधन कोणाक करीचे. आज आमी आराधन करूंक हांगासर आयल्या. आज आराधन करूंक आयलेले आमी कोणाचें आराधन आमी करीचे, बापाचें गी, पुताचें गी वा पवित्र आत्म्याचें गी. म्हणलें एक सवाल आसा वय मग कोणाक करीचे. आज देवाच्या राजांत आसतले आमकां सारकें कळीत जायचें कोणाचें आमी आराधन करनासा, कोणाचें करीचे म्हूण सांगलां, कोणाचें करूंक नजो म्हूण सांगलां. समजाचें जाल्यार पयले देव कितले म्हूण समजाचें. देव कितले आसात म्हळ्यार समजोवचें जाल्यार एपेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 4 ते 6. एपेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वोळ 4 ते 6. एफेजियन चॅप्टर 4 वर्स 4 to 6. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवसो. आमकां देवान आपोवणें दिलां. ह्या आपोवण्यांत जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो. आमकां देवाच्या राजांत देवान आपोवणें दिलां. हांगासर एकच बरवसो खंय बरवसो एकच आसा, दुसरो बरवसो ना. हांगा एकच बरवसो. जशें एकच पवित्र आत्म्यावरी तुमी सकट एकच कूड जाल्या. आतां आमी एक सभा जावन एक कूड आमी जाल्या. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी. आतां आमकां एकलोच सोमी आसा, तो कोण? जेजू क्रिस्त. एकच भावार्थ आसा, भावार्थ एकच, भावार्थ एकच, एकच पवित्र स्नान, एकच देव. पळया आतां आयका, एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप. सगळ्यां प्रास तो व्हरतो, तो सर्व मुखांत्र वावरता आनी सोमेस्तां थंय जियेता. एकच देव खंय. आमकां सोमेस्तांक कितले देव आसात? एकलोच देव. तो कोण जावन आसा? आमी सोमेस्तांचो बाप जावन आसा. तो सगळ्यां प्रास व्हरतो जावन आसा. ताच्याक व्हडलो कोणी ना, ताच्याक व्हरतो कोणी ना. एकलोच देव तो आमचो सोमेस्तांचो बाप. त्याच प्रमाणे मालाकी बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वोळ 10 कितें म्हणटा. मालाकी चॅप्टर 2 वर्स 10. आमकां सगळ्यांक एकच बाप आसा न्ही. आमकां सर्वांक कितले बाप आसात? एकलोच बाप आसा, एकलोच देव आसा. तर आमकां आतां समजालें आमचें कितें समजालें आमकां? एकच देव आसा, एकलोच बाप आसा. एकलोच बापाय आमकां, दुसरे बापाय आमकां नात. आत्म्याचो बापाय कोण? एकलोच. ह्या संवसारांत आमी आयल्या, आमकां हर एकल्यांक एक एक बापाय आसूंक पुरो. वय मू बापाय ह्या संवसाराचो बापाय आसा जाल्यार आत्म्याचो बापाय, आत्मीक बापाय जावन आसा. एकलोच तो आमचो बाप जावन आसा. त्या देखून कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वोळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा पळया. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 8 वोळ 5 आनी 6. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 8 वर्स 5 to 6. आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले आसात. निजायकी असले देव आनी सोमी जायते आसात तरी. पळया ह्या संवसारांत साबार सोमी साबार देव आसात. आसा तरी आमकां म्हळ्यार कोण? देवाच्या राजांत आसलेले आमकां, देवाच्या भुरगीं म्हणलेल्या आमकां आसा एकच देव बाप. ताचे तावन सर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेताव. आमकां आसा एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त. ताचे मुखार सर वस्तू रचल्यात, ताचे मुखांतर आमी जियेताव. आज आमी जेजू मुखांतर आमी जियेताव. जेजू मुखांत सर वस्तू देवान रचल्यात. त्या देखून आमचो देव बाप एकलोच जावन आसा. आमचो सोमी जेजू जावन आसा. जेजू मुखांत ताणें सगळीं कार्यां केल्यांत. जेजू मुखांत ताणें आमकां
जेजू मुखांतर आमी आज जियेताव, आज जियोन आसाव जाल्यार आमी जेजू मुखांतर. जेजू म्हळ्यार हांवच वाट जिवीत आनी सत, हांवच वाट सत आनी जिवीत, म्हजे मारिफात. त्या देखून जेजू मुखांतर आमी जियेताव. जेजूक सोडून आमी कितेंच करूंक जायना. आज देवाचें आराधन करचें जाल्यार जेजू मुखांतर आमी देवाचें आमी आराधन करनासाव. हे भाग आमकां देवान फाव केला ताच्या पुता जेजू मुखांतर. तर आज आमी समजाचें कोणाक आराधन करीचें. ह्या संवसारांत कितें केलां, बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मा कोण म्हूण कळीत नासतना कितें केलां, आमी कोणायकी कांय बेजार करचें नाका, दुखोवचें नाका. बापाकी आराधन करया, पुताकी करया, पवित्र आत्म्याकी करया. न्ही कोणाचें मन दुखोवचें नाका. ते एकलेच तो एकलोच. त्या देखून आमी ताका आराधन करया. ह्या रितीन आमी करनासाव जाल्यार देव थंय सोंसना. निर्गमनाचो पुस्तक 20:20 कितें म्हणटा एक फावटी आमी आयकुया. देव कितें म्हणटा एक फावटी आमी आयकुया. निर्गमनाचो पुस्तक 20:1 Exodus chapter 20 verse 1 and 2. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. दुसऱ्या देवांक आमी करचे न्ही. आमी आमच्या साथांनी देवांक करचे न्ही. मुखार बरयला, मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रूपणें करिनाका, जावं तें वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणी बांदल्या उदकांत आसलेल्या वस्तूंचें. तांकां तुवें नमस्कार करचो न्ही वा तांची स्तुती करची न्ही. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसी नासलेलो देव. प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसी नासलेलो देव. तूं एकल्या देवाक सोडून आनी दुसऱ्या देवाची स्तुती करताय, दुसऱ्या देवाचें तूं आराधन करताय जाल्यार देव सोंसिना खंय. त्या देखून कितें जाता आमच्या थंय विघ्न हाणवारां हें सकट येवंक कारण कितें, मुर्ती पुजा. म्हळ्यार एका देवाक सोडून, त्या देवाचें आराधन करचें सोडून आमी दुसऱ्या देवाक न्ही. त्याच देखून हांगा साबार जण बापाकी आराधन करया, पुताकी आराधन करया, पवित्र आत्म्याकी आराधन आमी करया. वय मू हें देव सोंसना खंय. देव एकलोच, म्हजे भायर दुसरे देव तुका आसचे न्ही. हें आज आमी समजून घेवचें. म्हजे शिवाय तुका दुसरे देव आसचे न्ही. खंयची मुर्ती तुवें करच्यो न्ही. हांव सोंसना. प्रतिस्पर्ध्यांक हांव सोंसिना. असले सगळे प्रतिस्पर्धी. हांव कोणाय करता, म्हज्या कुशेन करता, कशेंय आराधन केल्यार जाता. हांव कितेंय कशेंय करता, हांव आराधन करनासा म्हूण तूं चिंतून आसाय. कशेंय केल्यार जायना. देवाच्या उतरां प्रकार आमी करीचे. जेजून कितें सांगलां त्या प्रमाणे आमी करीचे. नाजाल्यार कितें जाता, देवाचो क्रोध आमचेर देंवता. त्या देखून आमी थोडे फावटी देवाचीं उतरां उलयतना इल्लें जागृतकायेन उलयचें. कितें उलोवचें न्ही आमी. साबार फावटी आमी कितें म्हणटा, जेजूक बाप म्हूण सांगता. जेजू बापा म्हूण सांगता. न्ही, तें रॉंग आमी म्हणचें. जेजू बाप न्ही. बापाक बापाच्या स्थानार दवरिचें. जेजूक जेजूच्या स्थानार, पवित्र आत्म्याच्या स्थानार. वय मू त्या देखून देव कांय सोंसना खंय. हें आमकां पयलें पळयत कळीत जायचें. बाप कोण, पूत कोण, पवित्र आत्मो कोण. एकलोच खरो देव कोण. जेजून कितें म्हळें, तुका एकल्या खऱ्या देवाक, तुवें पटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखाचें. पयलें आमकां देव कोण म्हणलें कळीत जायचें. जेजू कोण म्हणलें कळीत जायचें. पवित्र आत्मो कोण म्हणलें कळीत जायचें. जेजू कित्याक ह्या संवसारांत आयला, कित्याक ताणें आमच्या खातीर रगत वरयला, हें कोणाचें येवजण जावन आसा. हें कोणाचें येवजण जावन आसा. जेजून रगत व्हरोवचें कोणाचें येवजण जावन आसा. हें कदळ येवजण केलां. कांय हांगा मनशांनी पाताक केल्ल्या तदाळ हें येवजण केल्लें देवान न्ही. मनशान पाताक करच्या पयलेंच देवाचें एक येवजण आसा. कित्याक येवजण म्हळ्यार देव सर्व जाणार
देव कोण सर्व जाणार देव जावन आसा. त्या देखून देवाक सगळें कळीत आसा. त्या देखून देवान पयलेंच प्लॅन केला. सगळं देवाच्या प्लॅना प्रमाणे आसा. आज देवाच्या योजने प्रमाणे आमी खंय आसा? देवाच्या राजांत आमी आसा. देवाच्या योजने प्रमाणे ताणें आमकां खंय हाडला? देवाच्या राजांत आमकां हाडला. त्या देखून आमी मार्काचो वंजेल आमी आयकोवया. मार्काचो वंजेल अवस्वर 12 ओळ 20 आनी 8 ते 30 आनी 1. मार्काचो वंजेल अवस्वर 12 ओळ 20 आनी 8 आनी 30, 20 आनी 8 ते 30 आनी 1 पर्यंत. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 28 to 31. शास्त्रामदलो एकलो जेजू साधू सेवा लागी करतलो त्या तर्काक काण दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेशां भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. जेजून ताका जाप दिली. पयलो उपादेश हो, आयक तूं इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलो सुदेनी. कोण? सर्वेस्पर आमचो देव तो एकलो सुदेनी. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या शक्तीन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. कशें करायचें की देवाचो मोग आमी? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या शक्तीन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो वो, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो तुवें मोग करचो. हाचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना. तो वळतो सासरी जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री सारकें सांगलें तुवें. देव एकलोच, ताचे शिवाय दुसरो देव ना. आतां आमकां देव कितले म्हण समजलें? देव एकलोच, ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हांगासर जेजूय म्हणटा आनी त्या सासऱ्याक कळीत आसा, जेजू तुवें सारकें सांगलाय. देव एकलोच, ताचे शिवाय दुसरो देव ना. ताचे शिवाय दुसरो देव ना. हें सत आमकां समजलें. देव एकलोच म्हणलें आमकां समजलें. कित्याक? देव एकलोच म्हणलें हें सत आमकां कळीत जायचें. देव तेग न्ही आनी हे तेग आसा तो एकलो न्ही गे. आमी हे तेगांक कितें केलां? एकलो. तो एकलोच जेजूचो बाप, जेजूचो पूत, जेजूचो पवित्र आत्मो न्ही. बाप आसा, पूत आसा, पवित्र आत्मो आसा. वय मग खरो देव कोण म्हणलें पळयचें. जेजून मागणें केलें कितें? तुका एकल्या खऱ्या देवाक. तो खरो देव कोण? जेजू क्रिस्त कोण? हें आमी समजाचें. हें आमकां समजल्यार सगळें आमकां समजतात. ह्यो शिकोवणी आमकां समजतात. नाजाल्यार देव कोण, जेजू कोण म्हणलें समजना जाल्यार जेजूच तूं बाप करून घेतल्यार कितें जाता? आमकां कांयच समजना. त्या देखून आतां जेजूच्या तोंडांतल्यान आयकोया आमी कोणाचें आराधन करीचें. जेजून कांय म्हळीं म्हजें आराधन कर म्हूण. जेजून कांय म्हळांगी म्हजें आराधन करीचें म्हूण ना न्ही. जेजूच्या तोंडांतल्यान आमी आयकोया. मातेवचो वंजेल अवस्वर 4 ओळ 8 आनी 10. मातेवचो वंजेल अवस्वर 4 ओळ 8 आनी 10. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 8 to 10. उपरांत देंवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्यां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवान जेजून म्हळें, चल हांगासो सैताना, पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा. सैतान कितें म्हणटा? म्हाका नमस्कार कर. जाल्यार जेजू कितें म्हणटा पळय. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. जेजू म्हणटा की तुका न्ही, तुवें म्हाका नमस्कार करचें म्हणटा की जेजू. जेजू कितें म्हणटा? सर्वेस्पराक, त्या एकल्याच देवाक, त्या खऱ्या देवाक आराधन कर. त्या सर्वेस्पराक, तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तर आराधन कोणाचें करीचें? एकल्याचें, देवा बापाचें. तर जेजून हांगासर सांगूना म्हजें आराधन कर. सैताना सांगूना म्हाका नमस्कार कर म्हणून जेजून सांगलें की सैतानान जेजूक सांगतना म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार
त्या देखून जेजू म्हळें न्ही तुका न्ही तुवें म्हाका नमस्कार केल्यार म्हळें गे ना न्ही कितें म्हळें सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. तर आमी कोणाचें आराधन करीचे? आराधन कोणाक करीचे? आराधन बापाक एकल्याच देवाक खऱ्या देवाक. त्या देखून आतां आमी कंतार आयकयले आराधन बापाक आराधन देवाक आराधन खऱ्या देवाक एकल्याच देवाक. त्या देवाचें आराधन आमी करीचे. जुवांव सुवांजेला वसवर 4 ओळ 20 आनी 4. जुवांव सुवांजेला वसवर 4 ओळ 20 आनी 4. 20 आनी 3 तावन हांव वचतां पळया. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार समा असले आराधक बापाक जाय देव आत्मो देखून. ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करूंक जाय. देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करूंक जाय. कोणाचें आराधन करूंक जाय? देव आत्मो. देवाक आमी पळोवंक ना वय मू कोणेंच पळोवंक ना. देव आत्मो जावन आसा ताका आराधन करतल्यांनी नव्या सोल्ल्याच्या प्रकार नव्या नियमाच्या प्रकार आत्म्यान आनी सतान ताचें आराधन करीचें. पयलें भौतीक रितीचें आराधन आसलें आतां आत्म्यान आनी सतान आमी आराधन करीचें. खंयचेंय संगीत इन्स्ट्रुमेंट दवरून ताचें आराधन करचें न्ही. न्ही गे आमकां तें ना जाल्यार आराधन म्हणून जायना आमकां. न्ही गे आत्म्यान आनी सतान म्हळ्यार कितें? आत्म्यान म्हळ्यार सारकें आमी आयकोवया. रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 ओळ 1 कितें म्हणटा? रोमाघरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 ओळ 1. रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1. तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास कान हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी आमकांच आमी देवाक समर्पण दिजे. हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान हें जावन तुमचें नीज आराधन तुमकांच तुमी तुमच्या तावन सुद्दां येजे. तुमच्या तावन ती कंतारां बैसाराचे तुमच्या तावन ते मागणे स्तुती तुमच्या तावन हेजे. भायर म्युजिका तावन येवं नजो इन्स्ट्रुमेंटा तावन येवं नजो तुमच्या तावन ती हेजे. हें आत्म्यान आनी सतान आराधन. आज इन्स्ट्रुमेंट नासतना म्युजीक नासतना आमकां कंतारां करूंक जायना. म्युजीक स्टॉप जाल्यार आमची कंतारां स्टॉप जातात वय मू. त्या देखून आत्म्यान आनी सतान म्हळ्यार हें अशें आराधन आमी करीचे. हें आमी जायचें आत्म्यान आनी सतान. त्या देखून देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीचे. सतान म्हळ्यार देवाच्या उतरां प्रकार आराधन करीचे. हें आराधन. त्या देखून उगडापणाच्या पुस्तकांत आमी आयकोवया. थंयसर देवदूत कितें म्हणटा पळयव्या. उगडापणाचें पुस्तक अवस्वर 19 ओळ 10. रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 10. हांगासर जुवांव कितें करता? तितल्यार ताका आराधन करूंक म्हूण हांव धिम्यांनी पडलो. जुवांव धिम्यांनी पडला. कोणाक आराधन करूंक? देवदूताक. कित्याक वो दर्शन दाखोवन आसा पळय. नव्या वळींतान वचता तेदवान देवदूतान म्हाका सांगलें हें बरय शेलयेच्या लग्न उत्सवाच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती भागी. उपरांत ताणें म्हळें ही देवाची उतरां खरी. तितल्यार ताका आराधन करूंक त्या देवदूताक आराधन करूंक म्हूण हांव धिम्यांनी पडलो. पूण ताणें म्हाका म्हळें ना तशें करिनाका. हांव तुजे बरीस आनी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवाक. देवाक मात्र आराधन कर. कोणाक करीचे? देवाक मात्र आराधन कर. तर आमी कोणाक आराधन करीचे? देवाक. खंयच्या मुर्ती मुखार सरपडचे न्ही कोणाय मुखार सरपडचे न्ही. आत्म्यान आनी सतान ताचें आराधन करीचे. ना तशें करिनाका. हांव तुजे बरी तुज्या भावा बरी जेजूक साक्ष दितलो एक सेवाक. देवाक मात्र आराधन कर. देवाक मात्र आराधन कर. एकल्याक मात्र आराधन कर. आज आमी जेजूके आराधन करता जाल्यार जेजून कोणाचें आराधन केलां तें आमी पळयचें. जेजून कोणाचें आराधन केलें आज आमी पळोवया. जेजून कोणाचें आराधन केलें पळोवन हें उतार 11चें उतार आयकून हें आखेर करया. जेजून कोणाचें आराधन केलां. जुवांव सुवांजेला अवस्वर 4 ओळ 19.
जॉन चॅप्टर 4 वर्स 19 to onwards. ती समारेची स्त्री आसा, स्त्री आनी त्या समारेच्या स्त्रियेचें जेजूचें संभाशण तें उलोवन तीं आसतात. त्या दळा तिने जाप दिवन म्हळें, स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा तूं प्रवादी म्हूण आतां म्हाका कळ्ळें. आमचे पुर्वज यात्त दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव म्हळ्यार जेजू आयलो ताच्या सांगात वय मग तुमी जुदेव. जेजू कोण? जुदेव कुळयेचो. तुमी जुदेव ताका जेरुजालेमान मात्र आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतार सतमान बाई, ह्या दोंगराक जावं जेरुजालेमाक जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेना आशिल्ल्याक आराधन करता. तुमी म्हळ्यार जुदेव न्हय आसलेली. तुमी कोणाचें आराधन कर? नेना आसल्याक तुमकां कळीत ना कोणाचें आराधन करीचें म्हणून. तुमी नेना आसल्याक आराधन करतात. ह्या संवसारान सगळे आराधन करतात. जण आसल्याक आराधन करतात की नेना आसल्याक आराधन करतात की म्हणलें पळयचें. ह्या संवसारान सगळे आराधन करतात, सगळीं करतात. देवाक वळखले वळखनात आराधन करतात. जण आसल्याक आराधन करतात की नेना आसल्याक करतात की. आतां जेजू कितें म्हणटा? तुमी नेना आसल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जण आसल्याक आराधन करता. आमी म्हळ्यार कोण आयलो ताच्या सांगाता? जेजू आयलो. जेजू कोणाचें आराधन करता? त्या एकल्याच देवाचें, त्या खऱ्या देवाचें जेजूय आराधन करता. तर आमी कोणाचें आराधन करचें? जेजून कोणाचें आराधन केलां ताचें आराधन आमी आज करीचे. त्या एकल्याच देवाचें आमी आराधन करीचे. त्या एकल्याच देवाक पयलो जागो आमी दिजे. ताचे शिवाय दुसरे देव आमचे थंय आसचे न्ही, आमच्या मनांत आसचे न्ही. आमच्या खंयच्याय संगतींत आमी दुसऱ्या देवाक हाडचे न्ही आनी दुसऱ्या देवाचें आराधन करचें न्ही, वा पुजा करची न्ही, मुर्ती पुजा करची न्ही, खंयची वस्तू दवरून आमी आराधन करचें न्ही. आमी कितें करचें? त्या एकल्याच देवाचें. कशें जेजून देवाचें आराधन केलें गे, तशेंच आमी त्याच एकल्याच देवाचें, खऱ्या देवाचें आराधन आज आमी करीचें. कित्याक? त्या खऱ्या देवाची वळख ह्या संवसारांत कोणायकी ना. देवाक वळखतलेय ना, कोणूच नात, नितीवंत नात, देवाक वळखतलेय नात, कोणी नात ह्या संवसारांत. कित्याक? जेजून त्याच खातीर मागणें केलें, तुका एकल्या खऱ्या देवाक, तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखाजे, म्हाकाय वळखाजे आनी तुकाय वळखाजे. आज देवाक वळखलो जेजू, देवाची वळख दिल्लो जेजू कोणाचें आराधन करता? त्या एकल्या बापाचें, देवा बापाचें तो आराधन करता. त्याच प्रमाणे आज आमी त्याच देवाचें आराधन करीचे. त्या देखून आराधन कोणाक करीचे? देवा बापाक करीचे. एकल्याकच करीचे. एकल्याक सोन दुसरो तांतू आसूंक नजो, दुसरो आसूं नजो. एकलो सोन दुसरो आसल्यार ना आमी दोगांनी तेगांयचे एक करता, आमी तेगांयक करून सोडया. बेजार कित्याक? ताकाय बेजार नाका, हाकाय बेजार नाका म्हणून आमी तेगांयचे केल्यार देव सोंसाना. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही, दुसरे देव कर घेवचे न्ही. दुसरो थंय आसूं नजो. आराधन करतना एकलोच आसाचे, एकल्याचें मात्र आमी आराधन करचें. तें कशें करचें? जेजू मुखांतर आमी करचें देवाचें आराधन. आज एकल्याच देवाचें आराधन करीचें म्हणल्यार आमकां समजलें. तो देव कोण म्हणल्यार आमकां समजला वय मग. तो खरो देव कोण म्हणल्यार आमकां समजला. आमी ती शिकोवन आयकल्या. खरो देव कोण? सर उजनार देव जावन आसा. सर संगती तो कळीत आसलो, सक्कड ताका कळीत आसा. मागीर कोणाक कांयच कळीत ना. मुखार कितें जाता म्हणल्यार कोणाक कळीत ना. ह्या संवसारांत कोणी भविश्यांत कितें सांगता जाल्यार तो फुडकिरो जावन आसा. कित्याक? ताकाय कळीत ना मुखार कितें जाता. एकल्याक मात सर जाणार देवाक, एकल्याच देवाक, त्या खऱ्या देवाक मात्र सगळें करीत आसा. त्या सगळें कळीत आसल्या देवाक आमी आराधन करया. इतलें सांगून हांव आखेर करता. वंदन.